सर ह्या लोकोत्सवाच्या 25th एडिशनान तुमी तुमचो मांडो शोकेस केल्लो हा. कितें सांगचें दिसता तुमकां? एकदम खुशेची खबर आमकां ही संदी मेळ्ळ्या खातीर 25th एडिशन फाटली ज्या वर्सांनी लोकोत्सव जाला तितले वर्सांनी आमी भाग घेत आसात. डिफरंट फोक आर्ट फॉर्म्स आमी परफॉर्म केल्या आनी मांडो आसाच जे पावटी आमी परफॉर्म करता जे पावटी मांडो केलाच. ह्या लोकोत्सवाक आनीक एक पावट आमकां संदी मेळ्ळी मांडो परफॉर्म करपाक. तर आमी केपेंची करना भरपूर खुशी आहा. सर तुमी मांडो वार्षिक हांगासर लोकोत्सवान येवन प्रेजेंट करता. मांडो हे आमी पळयता आतां कमी कमी जायता. कित्याक लागून अशें दिसता तुमकां मांडो आर्टिस्ट आतां दिश्टी पडना खुबशे? मांडो आर्टिस्ट सांडोंक ना आसा पूण कितें जाल्लें आसा कॉम्पिटिशन जर जातालें न्हू मांडो उत्सव जो जातालो तेन्ना जायते ग्रुप्स मेळोन मुखार सरून करताले. आतां टायम्स हॅव चेंज्ड पूण म्हाका दिसता आमची गोवा कल्चरल एंड सोशल सेंटर हें जें ऑर्गनायजेशन आसा तांणी आयज पासून ही मांडो उत्सव घडोवन हाडपाची चाल दवरली. आनीक जरी तातूंत पार्टिसिपेशन उणें जायत आसा पूण ती जिवी आसा. आनीक म्हाका तर खुशालकाय भोगता कित्याक जायती हांव भुरग्यांक पळयता मुखार सरून ते मांड्यांत भाग घेतात. अशें म्हणूंक जायना की मांडो हय कमी जायत आसा मांड्याचें पार्टिसिपेशन पूण मांडो जो आसा तो आदीस सावन आमच्या रोगतान आसतलो तो आजून जिवो आसा तो मरचो ना तो आसतलोच. थोडें पार्टिसिपेशन उणें जायत आसा पूण आमच्या सारक्या लोकांनी ते ह्या आमची जी कल्चर आसा ती आमी वयर उबारून दवरिल्ली आसा. आनी मांडो हांगाच न्हय पूण संवसाराच्या चारूय कोनशांनी आमी तर आमच्या बरोबर दुसऱ्याय जायत्या लोकांनी तो परगट केल्लो आसा. सर मांडो डान्सान खुबशे डान्स फॉर्म आहा आनी जे आर्टिस्ट हितून आहा आनी हाचे दिसा तुमी परफॉर्म केला. सो फुडें जे कोण हितून येवपाक पळयता तांकां तुमचो कितें मॅसेज आसतलो? दीस इज अ ब्युटिफूल फोक आर्ट फॉर्म. आमचो मांड्याचो जो नाच आसा तसो एकदम सारको पळोवपा सारको. आनीक गितांतल्यान मांडो नाच दे कॉम्प्लिमेंट इच अदर. मांडो जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा इट्स अ लव सॉंग जे भाशेन म्हणटात एका झाडान बरयल्लें आसा. जस्ट लायक वॉट फाद इज टू पोर्चुगल, संबा इज टू ब्राजील, मांडो इज टू गोवा. हे तर सगळ्यांक खबर आसा. तर इट्स अ व्हेरी रीच ट्रेडिशनल फोक आर्ट फॉर्म इन गोवा. आनीक वीथ द डान्स आमचो मांडो जो आसा तो आनीक भरपूर सुंदर दिसता. सो तुमच्या संस्थेचें नांव केपेंची किरणां. ह्या ज्या अंतर्गत तुमी कितें कितें घडोवन हाडटा आनी कितें दुसरें? आमचे जे ऑर्गनायजेशन आसा तशें आमी अशी एक्टिविटीज घडोवन हाडूना पूण आमी हें ट्रेडिशन जें आसा आमचें तें फुडें व्हरत आसा. जायतीं आमची मेंबरां आदीं आसलेलीं ती जायतीं अजून पासून आसात पूण थोडीं भुरगीं दे हॅव गॉन अरावंड द वर्ल्ड समजून आनी येयत आसा. पूण जशें तुवें म्हाका विचारलें कितें एक्टिविटीज करीत आसा म्हणून आमच्या अशें जायतीं ऑर्गनायजेशन अशीं आसात की ती कितें ना कितें तरी घडोवन हाडटात आनीक सम एक्टिविटीज आर दी अदर दी डू. बट आवर्स इज अ ग्रूप वी गो आउट फॉर परफॉर्मन्सीस. आनी मांडो तर आमी आयज पासून परफॉर्म करीत आसा जायतीं वर्सां जालीं. आनीक जशें तुका हांवें सांगलां की संवसारभर आमी तो फांकारला आनीक ह्याही मुखार संदी मेळटा तेन्ना आमी तो फांकारीत रावतले. आनीक आतां म्हजे बरोबर जायते आमची फावंडर मेंबर्स जे आसात आनीक जायते नवीं भुरगीं आसात. सो आनी म्हाकाय एक दिसता की जायत्या भुरग्यांनी मुखार सरून मांडो जे आमचे फोक आर्ट फॉर्म आसा तातूंत रुची दाखोवची, तातूंत एक उत्साह दाखोवची, एक इंट्रस्ट दाखोवन तांणी मुखार सरून हो मांडो जो आसा तो फुडें व्हरपाचें पेजवीत करचें. आमचे सायडीन हांव तर कितल्याशे भुरग्यांक आपोवपाक सोदतां. येतात जायते जाण आनीक एज आय हॅव सेड म्हणजे आतांचो काळ जो आसा तो दुसरो आसा. भुरगीं तुमकां खबर आसा कितलीं बिजी आसतात तीं दुसरे तांच्या कामांनी. पूण हें जें ट्रेडिशनल फोक आर्ट फॉर्म आसा तें आमच्याच भुरग्यांनी तें जिवें दवरपाचें आनी आमच्या सारक्या लोकांनी तांकां प्रमोट करून तांकां मुखार वचपाक एक संदी दिवपाची अशें म्हाका दिसता. सर लोकोत्सवाच्या प्लॅटफॉर्मार खुबशे फोक डान्स जाता डिफरंट स्टेट्स आनी तुमी आयच्या दिसा मांडो रिप्रेजेंट केला हांगासर. हो प्लॅटफॉर्म तुमकां कितको इम्पॉर्टंट जावना लोकोत्सवाचो? लोकोत्सव म्हणल्यार आमचें जें ह्या ग्रुपाचें जें फावंडेशन आसा तें जायतो काळ आदीं सावन आसा.
आनी ही एक लोकोत्सवाची जी संदी आमकां मेळटा ते जायते दुसऱ्या ग्रुपांचे दुसऱ्या स्टेट्सांच्या ग्रुपांचे बरोबर आमकांय परफॉर्म करपाक मेळटा आमची गोंयची कला आमकां दाखोवंक मेळटा आनीक हीच म्हणजे एक भरपूर म्हत्वाची खबर जावन आसा की डिरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर इन कोलॅबरेशन विथ आमचे वेस्टर्न कल्चरल सेंटर हें घडोवन हाडटा वर्सा जायते तांचे आनीक एक्टिविटीज आसतात पूण हो लोकोत्सव जो ते घडोवन हाडटात इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट प्लॅटफॉर्म कित्याक आमच्या देशांतल्या जायते स्टेट्स एकठांय जावन बरोबर एकठांय जावन आपली कला दाखयतात आनीक तातूंत आमची गोंयची कला गोंयचे फोक आर्ट फॉर्म जे आसात ते मेळोवन आमकां दाखोवंक एक संदी मेळटा सो आमकांच न्हय दुसरे जायते ग्रुप्स आसात तांकांय जायती संदी मेळटा ह्या कारणाक लागून म्हाका दिसता जो लोकोत्सव जो आसा तो भरपूर म्हत्वाचो जावन आसा सर मांडोवन खुबशे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट यूज जाता ते इन्स्ट्रुमेंटाचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता मांड्याक मेन इन्स्ट्रुमेंट म्हणटा ते आमचे पळय घुमट म्हणजे आमची अस्मिताय घुमटाक भायर आमचे वायलीन आसा वायलिनाचे स्ट्रेन्स आयकूंक येयले की आसा जिवाक सू जाता तशेंच आमी डबल बेज घातलो डबल बेज वाजोवपी चडशे ना थोडे जे आसात भुरगे आयज काल जायते म्युजीक शिकतात पूण आमकां ते इन्स्ट्रुमेंट इज अ बीग इन्स्ट्रुमेंट ह्या प्रोग्रामाक हाडप जायते त्रास जातात पूण दॅट ऑल्सो इज अ पार्ट ऑफ द मांडो डबल बेज आनी गिटार आसता मॅडम तुमकां खूब वर्सां जालीं तुमी मांडोवन पार्टिसिपेट करता आनी तुमची इनिशियल जर्नी कशी स्टार्ट जाली ताच्या बद्दल आमकां सांगचें इनिशियल जर्नी आमी आमच्या इगर्जेन पयलीं कोयराक म्हणजे मिसाचेर कांतारां करतालीं आनी सदांच आमकां आमचो सर एल्वीस हाणेंच आमकां भागीदार करून हें मुखार व्हेलां तशेंच ताणेंच शिकोवन मांडे म्हणून आनी मांड्याक आमी भाग घेवन आमी खूब फुडें सरलीं मुखार गेलीं आनी हें आजुनूय चलता खूब वर्सां जालीं आमी ताच्या बरोबर आसात आनी आजुनूय हें चालत आसा मॅम न्यू गर्ल्स कोण हितून येवन शिकपाक पळयता मांडो स्पेशल जाल्यार तुमचो कितें मॅसेज आसतलो तांणी जरूर येवन शिकचें बिकॉज सर एल्वीस तो सदांच सगळ्यांक दार उक्तें दवरता आनी जांकां कोणाक उमेद आसा तांकां सगळ्यांक ताणें येवपाक भितर सरूंक येवकार दिल्लो आसा आनी तो केन्नाच फाटीं रावना तांकां आपल्या ग्रुपान घेवपाक मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयसरली हांव लिनेट गॉयस केपेंची थँक्यू थँक्यू सर